बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो कोण आज जनन दिवसाचे वचून आसात तांचे सांगात आमी संतोष पावता, तांकां आमी भागी जनन दिवस हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. बेनेडिक्टा सिसिलिया ओलिवेरा दुबई, मारिया पिंटो मीरा रोडू, लीना डिसोजा खमाजे, कीत इवांडर फुटाडो मुल्की, तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. 32nd वेडिंग एनिवर्सरी एडवर्ड आणि नाथालिया डी अल्मेडा फेरार. 25th वेडिंग एनिवर्सरी बेनेडिक्टा आणि डेन्झेल मिनेजेस बेलमान. 21st वेडिंग एनिवर्सरी रोशन आणि एल्विरा लोबो एंजेलोर. 31st वेडिंग एनिवर्सरी जॉन आणि एलिझा डिसोजा निड्डोडी. तुमचे सांगत आमी संतोष पावता. जो कोण आपले जनन दिवस आचरतात, काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात, नव्या घराचें तुमी उक्तावण केला, तुमचो जुबल्यो करन आसात या तुमच्या पयल्या कुटुंबाचें कार्य आसा आनी रोसाचें कार्य, कराराचें कार्य वा नवेंच काजर जावचें कार्य आसात. तुमकां समेस्तांक आमी बरें मागता आनी तुमच्या समेस्तांच्या त्या हांगासर दैवीक लोरेत्री मंदिरांत आमी विनवणी घालून मागणें करून तुमकां आशिर्वाद आनी बेसांव दिता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तांच्या जिवितांत डिवायन कॉल सेंटरच्या रितीरिद्वारे हांगासर तांच्या आराधनाच्या द्वारे, मिसाच्या बलिदानाद्वारे, हांगासर भेट दिल्ल्या द्वारे, हांगासर कावन्सिलींग केल्ल्या द्वारे, तशेंच हांगासर वांजेल रजार केल्ल्या द्वारे, हांगासर विनवणी केल्ल्या द्वारे जायतें बरेंपण लाभलां. सांत जुसेच्या वाजाच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा डी अल्मेडा आनी कुटुंब मुल्की. सांत आंतोनीच्या मानाक सेंट पीटर जेकब अल्मेडा आनी कुटुंब मुल्की. ऑल्विन आनी हर्शल क्रास्टा आर्वा, मेल्विन डिसोजा आर्वा, एस्विन ओलिवेरा सास्तान, विनोद आनी सोबिता रोड्रिगस मँगलोर, रेचल आनी रायना अंद्रादे पेर्नाल, जीवन फ्लाविया आनी जानिस अंद्रादे मुदरंगडी. वेलांगणी मायेच्या मानाक लॉय डिसोजा बेंदूर, सिल्वन आनी विवेट मँगलोर. जेजू बाळकाच्या मानाक जायती आशिर्वादान जोडलेल्या पासत अँड्रू सिक्वेरा आनी कुटुंब मँगलोर. जायती आशिर्वादां मेळ्ळेल्या पासत प्रेमा ज्योती बेनीस बेलतंगडी, अश्वत सॅम्वेल उर्वा, सॅन्ड्रा सॅम्वेल उर्वा, जॉन मेंडोन्सा शंकरपुरा, विन्सेंट मार्टिस शंकरपुरा, केविन रेबेल्लो बाईंदूर, रॉबर्ट पिंटो शिरवा, विन्सेंट ब्रिटो आनी कुटुंब वालेन्सिया, डॉल्टन ब्रिटो आनी कुटुंब वालेन्सिया, नॅन्सी तावरो कलातूर, विजय आनी डोरा डिसोजा अल्लीपादे. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारला. मोगाचो मनीस आस्पत्रेंत आसलो. दैवीक लोरेत्री मंदिरांत मागणेक उलो दिल्या उपरांत बेगीनच बरो जावन फाटीं आयला. सर्जरी बऱ्या तरान जाला. काजारीची कार्य बऱ्या तरान जाला. रोसाचें कार्य तशेंच खराराचें कार्य भोव अपुरबेन जावन चड आनी चड लोक येवन कसलीच अडकळ नासतना सगळ्यांक संतोश बरी जावचे बरी बरें अपुरबेचें जेवण सगळ्यांक मेळ्ळां. कुटुंबांत समस्या आसले सगळे इत्यार्थ जाल्यात. कुटुंबा बद्दल आसलो मनस्ताप पयस केला. घरा येवंक एक वाट नातली. वाट जाल्यार रस्तोच जावंक देवान फाव केल्ल्या पासत आनी बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी जाग्यार घर बांदूंक सबार वर्सां जावन अडकळ आसली आनी आतां ती अडकळ पयस सरून घराचें फावंडेशन बुन्यादी फातर देवान घालूंक फाव केल्ल्या पासत भुरग्याक परगांव वचोन जॉर्जिया वचोन शिकोवंक जायत्या दिसांत हांव राखून आसलें. ती अडकळ पयस वचोन जॉर्जिया वचोन त्या भुरग्यांक पावलां आनी थंयसर ताजें मेडिसीन शिकप दाखतेर जावचें शिकप ताणें प्रारंभ केल्ल्या पासत. विजा मेळ्ळेल्या पासत, परमनंट विजा जाल्ल्या पासत, कामाच्या जाग्यार बरें प्रमोशन मेळ्ळ्या पासत, रक्तस्रावाचे समस्ये देवान गूण केल्ल्या पासत, प्रोस्टेट ग्लँड समस्ये गूण केल्ल्या पासत, कॅन्सर पिडेंतले गूण केल्ल्या पासत, पाठीच्या कण्याची दूख पयस केल्ल्या पासत आनी एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस जाल्ल्या आनी पायल्स मुलावादी पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू. आतां आमी विविध तेसां पासत मागया मागोंक उलो दिला. बऱ्या भलायके पासत कुटुंबाच्या आनी भुरग्यांक बरें शिकप मेळच्या पासत डेल्मा फेर्नांडीस गोवा आनी तशेंच भुरग्यांक बरें शिकप शिकोवंक साध्य जावच्या पासत एवीत डिसोजा गोंयांत हांव आनी बरें काम मेळच्या पासत जो क्वाड्रस ऑस्ट्रेलिया एक विशेष तेसां पासून म्हाका उलो दिला. प्रिया क्वाड्रस ऑस्ट्रेलिया. तशेंच
शिकपाच्या त्या समा पासून मागो उलयत दिला रॉयस्टन डिसोजा पेर्मानोरू, रुपिना कॅस्टिलिनो निटोडी, नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड सैरीक जावच्या पासत आनी कासारी जिवितांत संतोष लाभच्या पासत घोव बैलांमध्ये असले मनासता पयस सरोन आनी एकामेका बगसून सांगता येवच्या पासत भुरग्यांचो फुडार बरें जावच्या पासत तरणाटो भुरगो ल्हान प्रायरस पिवशी शिकतनाच आड वाटे गेला. म्हणजे पियोनाची संवय जाल्या, ड्रग्साची संवय जाल्या, आपणा इतल्या वायट करणी आनी नाका जाल्लें पळोवनचे मोबायलाचेर तांतले तांकां सुटका मेळच्या खातीर वायट सालीक वळख जाल्ल्या दुयेंनी बरें जावच्या खातीर आनी भुरग्यांचें बरें शिकप जावच्या पासत ह्या वर्सा 10व्या परिक्षांत बरें मार्क्स मेळच्या पासत आनी PUCंत सायन्स काण घेवन डाक्टर जावंक आशिता बऱ्यांतलें बरें शिकोवंक आशिताल्यांक बरें शिकोवंक साध्य जावचें पासत नीट एग्जामांत पास जावचें पासत IELTS OET एग्जामांत पास जावचें पासत आनी परगांवांत काम मेळचें पासत आनी विजा जावन वेळार थंय वचोंक साध्य जावचें पासत घर बांदिल्लें अर्द्यार उरलां वेळार तें अखेर जावचें पासत लोन बँकांतल्यान मेळचें आसा वेळार तें मेळचें पासत आनी भुरग्याची पिडा गूण जावचें पासत मरणांतीक पिड्यांतले कॅन्सर पिड्यांतले देवान निवारचें पासत म्हाका आमी सांगाता मेळोन मागया आयकमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालगड्या पासत आमी मागया देवादीन स्टेला थॉमस अल्मेडा कॅनडा, मार्क पिंटो मिरा रोड पुलकतून आत्म्याचो उडास करता, सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, सेरावो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्याचो उडास करता, रिटा रेगो कम्माजे रेगो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्याचो उडास करता, रिटा रेगो कम्माजे, इग्नेशियस देवादीन इग्नेशियस लुसी जोसेफ डिसोजा निटोडी, पीटर आनी फ्लोरा नोराना काद्री, 8th डेथ एनिवर्सरी जुडीथ मास्कारेनास मल्लिकटे, लिओ आनी एडना डिसोजा आनी कॅस्पर मोंतेरो कुंपाला, जेकब मिरेजस आनी मोनिका रोड्रिगस कुंपाला, मॅगदलिन रोड्रिगस, लुसी रोड्रिगस सिक्वेरा, ॲग्नेस डिमेलो आनी आल्बर्ट कोएलो कुंपाला, रेमिडीज आनी इग्नेशियस सिक्वेरा किन्निगोळी, बर्थ एनिवर्सरी प्रसन्ना सल्डाना निर्मार्गा, फिलिप डायस पुलकतून आत्म्याचो उडास करता, अम्ब्रोस प्रिया करवालो नारावी, 7th मंथ्स मास देवादीन लीना सिक्वेरा बोरिविली, रिचर्ड रोड्रिगस ऑन 1st डेथ एनिवर्सरी बिजय टावन देवादीन हेनरी नोरोना कारकळा पुलकतून आत्म्याचो उडास करता, नॅन्सी तावरो कालातूर देवादीन थॉमस आनी युजन डिसोजा अल्लिपादे पुलकतून आत्म्याचो उडास करता, विजय डिसोजा अल्लिपादे कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता, आयडा डिसोजा पेर्मानूर बॅप्टिस्ट देवादीन बॅप्टिस्ट आनी एलिझा सिक्वेरा, जेरोम आनी क्रिस्तीन डिसोजा निटोडी कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता, विन्सेंट ब्रिटो आनी कुटुंब वॅलेन्सिया देवादीन मार्सेलिन आनी सिरिल ब्रिटो वॅलेन्सिया देवादीन सिसिलिया डिसोजा 7th डे मास मुंबय टावन शासनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशांचेर फांगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. सरल्या समेस भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. आमची सगळीं त्या सवा ह्या पवित्र वेदीचेर दवरन हे मिसाचें बलिदान येसूच्या पवित्र स्नानाची परबेचे मिसाचें बलिदान आमी भक्तीपणी भेटोवच्याक आमी तयार जावया.
करता सोम्या घाल तुझे बेसन बाकी सोम्या आम्ही आयल्याव तुझे सरशी काकुतानी पक्षाने लाभ कुर्पाम कांदी सदैन्या संगी तुझे परिचय शिक संतोषान वेदी कोणती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकारांकर कांदिता बलिदान भेटोच्या पुढे सता सोम्या घाल तुझे बेसन संतोषान वेदी कोणती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकारांकर कांदिता बलिदान भेटोच्या पुढे सता सोम्या घाल तुझे बेसन देवाचो ताळो ऐकूया पवित्र स्नानांत दिल्लेले मिसांव जारी करूया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेही सवे आसो तुझे सवे आसो आमच्या समिया जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू आज आमी समिया जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आचरिता समिया जेजून पवित्र स्नान घेतलें आमकांय पवित्र स्नान मेळ्ळां तर मोगाचे न्हू आमी जेजू बराबर जावन आसा कित्याक ताणें पवित्र स्नान घेतलां ताचे थंय आमी पवित्र स्नान घेतलां आनी तें पवित्र स्नान घेता आसतना आमकां बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी पवित्र स्नान मेळ्ळां सो आमी जेजू पवित्र स्नान घेता आसतना ती दोडे मिसांव ताणें आपणायलें ताचे थंय मोगाचे न्हू आमी ती दोडे मिसांव आमी आपणायचे आमी देवा बापाचो मोगाचो मानवाल्लो भुरगे आमी जायचे समिया जेजू थंय आमी एकवट आसय आनी जेजून जियेल्ल्या बरी आमी जियेजय मात न्ही पवित्र आत्म्यान आमचेर देवन येजय पवित्र आत्म्यान आमकां अभिषेक करीजय अशें त्रिएक देवा थंय आमी आमचें जिवीत महिमेचें करून घेजय हे आपोणें देवान पवित्र स्नानांतय म्हाका तुका दिलां आनी तें ह्या नव्या वर्सांत जियोवच्याक देवाची विस्नार कृपा मागोवन घेवन हे मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी भेटोवया देखून एक घडीभर आमी दोळे धांपया आमच्या जिविताचेर आमी दिश्ट घालया व्हडा उमेदीन पवित्र स्नानाच्या त्या कृपेच्या आधारान महिमेचें जिवीत जियोवंक फुडें सरता आसतना आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमचे सुखी पवित्र स्नानांत आमकां मेळिल्ली कृपा आमी ती सारकी गळशी नासतना आमी जियेल्या पासत देवा कडचें बोगसणें मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगेवन सदांच अवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो
आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून, आम्ही तुका वागता सोम्या जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा देवाचे शेळये, तू संसाराचे पाप काढला आमची काकूट, तू बापाच्या भुजव्यार बसला, आमचे मारणे मानून घे, त्या पवित्रात्म्या संगाती देवा बापाचे महिमे, जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थूया. सर पदवेदारा असण्याच्या देवा, जॉर्दान नदींत जेजून स्नान घेतले पवित्र आत्मो ताचेर देवलो, आणि तो तुजो आपुरबयसो पूत म्हणून तुवें सभे मुखार परगटली. उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मल्ल्या आनी तुवें आपणायलेल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान तीर्थ रावोंक कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या समे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. बुजवण दिया, म्हज्या परजेक बुजवण दिया, म्हणटा तुमचो देव. जेरुसलेमाच्या काळजा कडेन उलया आनी तिका परगट करा. तिचे साखरेचे दीस सोंपले, तिच्या अपराधाचे फारीपण दिवन जालें. सगळ्या तिच्या पातकांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दोडी क्यास्त तिणें भोगली. एक ताळो बोब मारता, अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. हर एक पालकें बरोवन येवं दी. हर एक पर्वत आनी दोंगर समातळ जावं दी. ऊन सकल सुवात सपाट जावं दी. फोंडकुलां आसलेलो जागो मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी आख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. कित्याक सर्वेस्पराचें तोंड उलयला. सियोनाक बरी खबर हाडटेल्या दुता उंच पर्वताचेर सोडून वच. जेरुसलेमाक बरी खबर हाडटेल्या दुता व्हडल्या ताळ्यान बोब मार. भिरांती विणें बोब मार आनी जुदाच्या शहरांक सांग, हांगा आसा तुजो देव. पळय, सर्वेस्पर आपल्या पदवेन येता. आपल्या बलिश्ट बावळ्यान तो अधिकार चलयता. ताचें इनाम ताचे सोवें आसा. ताच्या जैताचें फळ ताच्या फुडल्यान वेता. एका गोवळ्या भशेन तो आपल्या हिंडाक सरयता. आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. आपल्या हरद्या लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दितेल्या बाकरियांक जागृतकायेन चलोवन व्हरता. देवाचें उतर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नांवा, तासो एकल्या सोमा
सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं बरतो महिमेन आनी वैभवान भरलोलो प्रकाश भरीत मानता नेसलोलो माटवा भशेन आकाश तूं उखल धरता आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नांवार ताचो एकल्या सोमार व्हड वैभव कितली विचित्र तुजी कर्तुवां सर्वेस्परा सगळी ती जानवाये तुवें केल्या तुज्या रस्नांनी प्रितूम सगळी भरपूर भरल्या आपले कितलो विशाल तो दर्यो तातून वसतात लेखमितांतल्यो ल्हान आनी व्हड जिवे आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नांवार ताचो एकल्या सोमार व्हड वैभव वेळा काळार तूं पोशान दितलो इमो ती तुजेर दोळे लावन आसा तूं दिताय तेन्ना ती एकठांय करीत आसा तूं हात उगडताय आनी ती पोटभर खावन दादोशी जाता आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नांवार ताचो एकल्या सोमार व्हड वैभव आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नांवार ताचो एकल्या सोमार व्हड वैभव सांग पावलोन तिताक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप मोगाच्या भावा सगळ्या मनशा कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या सर अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून ह्या संवसारान नितीन आनी भक्तीन जियोंक आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या महिमे भरीत येण्याक बागी बरवशान वाट पळोवन रावंक ती कृपा शिकयता आपणाकच ताणें आमच्या पासत बलिदान कसो भेटोवन दिलो सर कोटापणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करण्यो आदारूंक उर्बेता तसली एक परजा विंगड करून दवरचे खातीर ताणें हें केलें पूण देवा आमच्या सोडोंदराचें मन बरें मन आनी दयाळाय संवसारान प्रत्यक्ष जाल्लीच ताणें आमकां सुटका दिली आमीच केल्ल्या बऱ्या करण्या वरवीं न्हय बगार आपले काकुळतीन ताणें आमची सडवण केली ही सडवण पुनर्जल्माच्या स्नाना परिपात आनी पवित्रत्म दिता त्या नव्या व्यक्तित्वा मरिफात ताणें आमकां फावो केली हो पवित्रत्म आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ता मुखांत ताणें आमचेर दोदोशी मापान दडला अशें ताचे कृपे वरवीं पवित्र जावंक आनी बरवशा वरवीं ससनाच्या जिणेची दायजी जावंक आमकां फावो केल्या देवाचें उतार हें देवाची व्हड उपकार Alleluia, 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 alleluia. मुझे प्राण शक्तिवंत
एकलो येवपाचो आसा मोनालो जुबान तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उजान पवित्रान दितलो Alleluia, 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 alleluia. सर्वेत पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो लोका परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या लोकाचो अथ्रेग आतां वाडोवन येतलो आनी जुवांस कांय क्रिस्त गाय म्हणून हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो त्या पासत जुवांव सगळ्यांक सांगी लागलो हांव तुमकां स्नान दितां उदकान पूण म्हजे प्रास शक्तिवंत एकलो येवचो आसा ताच्या वाणाचो भान सोडोवंक सयत हांव योग्य न्हय तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो सगळो लोक सगळो स्नान घेतलो जेजूय स्नान घेवन मागण्यार आसतना आकाश उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो दैहीक रुपी एक पारव्या बरी ताचेर देंवलो तेदवां आकाशांत थावन आयलो एक थाळो तूं म्हजो पूत म्हजो मोगाचो तूं म्हाका भोवसड मानवलाय देवाचे उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता आज सोम्या जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब आनी ह्या परबेचो संदेश स्पश्ट तरान आमच्या दोळ्या मुखार आसा कितें तो संदेश तुमी पळोवन म्हज्या उपरांत सांगा देवाचो ताळो आयकोवया पवित्र स्नानांत दिलेले मिसांव जारी करया देवाचो ताळो आयकोवया पवित्र स्नानांत दिलेले मिसांव जारी करया आनी आतां मोगाचें न्हू सोम्या जेजून पवित्र स्नान घेतलेले ते घडीत पवित्र पुस्तकांत आमी वाचया सांलुकाचो वांजेल तो आवस्वर 3 20 आनी 1 आनी 20 आनी 2 वर्ड गॉस्पल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 3 वर्सेस 21 and 22 लोक सगळो स्नान घेतलो जेजू स्नान घेवन सवकास वाच लोक सगळो स्नान घेतलो सांगा जेजू स्नान घेवंक मागण्यार आसतना जेजूय स्नान घेवंक मागण्यार आसतना आकाश उक्तो जालो आकाश उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो दैहीक रूपी आनी पवित्र आत्मो दैहीक रूपी एक पारव्या बरी तांचेर देवलो एका पारव्या बरी ताचेर येवन देवलो तेदवां आकाशांत आयलो एक ताळो तेदवां आकाशांत थावन आयलो एक ताळो तूं म्हजो पूत तूं म्हजो पूत म्हजो मोगासो म्हज्या मोगासो तूं म्हाका भोवसड मानवलाय तूं म्हाका भोवसड मानवलाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें न्हू देवाचें उतर म्हणटा लोक पवित्र स्नान घेवंक आयलो सांगा कोण पवित्र स्नान घेवंक येता हांव आनी तूं लोक तुमकां पवित्र स्नान मेळ्ळा गे आनी जेजू की मेळ्ळा आनी जेजूय आयलो आनी आतां जेजूच्या पवित्र स्नानाक आनी आमच्या पवित्र स्नानाक कितें तफावत आसा सांगा बळा आमकां पवित्र स्नान केदाळ मेळ्ळा बाळशें आसतना थोड्यांक 8 दिसांनी थोड्यांक 15 दिसांनी आनी 16 जाणांक 40 दिसांनी न्ही गे पवित्र स्नान मेळ्ळा आमी बाळशें आसतना जेजू केदाळा पवित्र स्नान मेळ्ळो ताका कितली प्राय लगभग 30 वर्सां कितली वर्सां 30 वर्सांचे प्रायर तर ताका ल्हान आसतना पवित्र स्नान मेळो ना गे ना मेळोंक ना 8 वर्सां आसतना जेजूक नांव दवरलें सुन्नात केली आनी नांव दवरलें कितले दिसांनी 8 दिसांनी
ताका देवळांत भेटयला की ना कितले दिसांनी 40 दिसांनी 40 दीस जाल्या उपरांत मोरी माई सांजो जेवपा सांगता त्या बाळका जेजू व्हरून ही देवळांत जेरुसलेमाच्या देवळांत भेटयता ती परब केदाळ येता परवा फेब्रुवारीच्या 2 तारखेर कित्याक नाताला फेस्ता उपरांत 40 दीस जाता आसतना जेजूक देवळांत समर्पणाची परब येता आनी जेजूच्या भोव पवित्र नांवाची परब जानेवारीच्या 2 तारखेर जाली त्या दिसा नाताला फेस्ता उपरांत 8 दिसा उपरांत ताची सुन्नात केली आनी ताका नांव दवरलें आमकां मोगाचें पवित्र स्नान मेळटाना हे तिनी संगती सांगता करता निंगी आमकां नांव दवरचें वोल लावचें म्हणटात वोल लावचें म्हळ्यार कितें वोल म्हळ्यार पांगरची वोल न्ही ती वोल म्हळ्यार कितें वोलावचें म्हळ्यार नांवान आपोवचें खंयच्या दिसा आमच्या बाप्तिस्माच्या दिसा पवित्र स्नानाच्या दिसाच आमकां वोला येतात पाळण्यांत घालतात आनी देवळांत ती समर्पितात न्ही आवय व्हरून आलतारी मुखार थंयसर ताबेर्नाकला मुखार दवरता आनी मोदर वचोन ताका उखलून पाटी आपण हाडटा समर्पितात आनी त्याच दिसा ह्या जाग आमकां कितें करता पवित्र स्नान दिता हांव तुका पवित्र स्नान दिता म्हणून उदक वता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे मोगाच्यान आमकां तिनी संगती सांगाताच केल्यात पूण जेजूक मोगाच्यान ही 3 संगती 3 फावटी आसा देखून आज जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब म्हणटना बाळोक जेजू म्हणचे न्ही तो वाडला ताका 30 वर्सां प्राय आनी तो लोकां सांगाता वचून पवित्र स्नान घेता म्हळ्यार मोगाचें न्हू आमच्या बरी ल्हान भुरग्याक आमी इगर्जमतेक समर्पण दिता पवित्र सभेक समर्पण दिता देवा बापा समर्पण दिता ते बरी न्ही जेजून पवित्र स्नान घेतलो जेजून पवित्र स्नान घेतलो म्हळ्यार ताचे मिसांव ताणें देवा बापा तावन जोड घेतलें आनी व्हडा उमेदीन जुवां बाप्तिस्त म्हणटा म्हजे उपरांत येतलो एकलो आसा ताच्या पांयाचे होणस कट सयत सोडोंक हांव योग्य न्हय तो तुमकां उदकान आनी उज्यान उदक आनी उजो उदक म्हळ्यार थंय जॉर्दान न्हंयत जेजू उदकान बुडलो आनी वयर आयलो जुवां बाप्तिस्तान ताच्या माथ्यार उदक ओतलें आमकां ल्हान आसतना माथ्यार उदक ओतून आमकां पवित्र स्नान दिलां पूण ताचे की चड उज्यान आनी जेजू मोगाच्यान थंयसर लुकाच्या वांजेलान थंयसर 12व्या वसरान 40 आनी 9 वडीर म्हणटा लूक चॅप्टर 12 वर्स 49 हांव ह्या संवसाराक उजो लावंक आयला तो भरान जळतो पळोवंक हांव आशेतां आनी कितें आशा म्हाका आसा म्हणजे मोगाच्यान जेजूच्या काळजाची एक उर्बा एक विशेष उजो म्हळ्यार बायलो उजो मोगाच्यान कितें म्हणटात एक दैहीक उजो जाल्यार भौतीक उजो जाल्यार कितें जळल्यार कितें जाता तें भस्मून गोबर जाता जेन्ना मोइशेन होरेब पर्वताचेर थंयसर उजो पळयलो तो उजो मोगाच्यान तें बोलें तें झिलकुट लासून गोबर जायना बगार तें जिवाळ जाता थंयसर अपुरबायचीं फुलां आसात अपुरबायचीं फळां आसात म्हणजे मोइशेचें जिवीतच त्या उज्या मरिपात मोगाच्यान एक मिसांव जारी करच्या उर्बेन भरलें जेजू उदकान आनी उज्यान पवित्र स्नान दिता म्हळ्यार म्हाका तुका एका वर्त्या उर्बेन भरता कित्याक जेजूचें पवित्र स्नान म्हाका आनी तुका एक आदर्श एक प्रेरणा एक मार्गदर्शन आमी कशें पवित्र स्नान घेजय की म्हणून देखून जेजू देवा बापान दिल्लें मिसांव सगळ्या मनशाकुळाच्या सोडवणे खातीर आपणाक समर्पण दिता तो सगळ्यांनीतल्यानी थंयसर जुदेयांत गलिलियांत सगळ्यांनीतल्यान भोंवन सर्गीच्या राज्याची बरी खबर तो प्रगट करता आनी ताचें मिसांव अखेर करतना तो स्पश्ट तरान मोगाच्यान तो प्रगट करता म्हजें मिसांव जालें हांवें जैत जोडलें हांवें यशस्वी जडली वास्तव आमी थंयसर जुवांच्या वांजेलान 19व्या वर्सां 30व्या वळीर कुर्सार मोगाच्यान ताचें मिसांव अखेर करता आसतना जे पवित्र स्नान थंय ताणें प्रारंभ केल्लें where he began his mission he completed it on the cross आनी त्या कुर्साचेर तो कितें सांगता आयका मोगाच्यान जुवांचो वांजेल 19व्या वर्सार चॅप्टर 19 वर्स 30 जेजून तो शिरको साकतस म्हळें तो शिरको साकतस समया जेजून कुर्सार मरता आसतना अशें म्हळें संपदलें सकड म्हणा जेजून वापरलेलो शब्द मोगाच्यान तेतेस्तेलाय म्हणा तेतेस्तेलाय तेतेस्तेलाय सांगा तेतेस्तेलाय संपदलें हांवें यशस्वी जोडली हांवें जैत लोडलें जर तर मोगाच्यान एका भुरग्याक एक विशेष उर्बा आसा हांवें धाकटेर शिका जाय MBBS करी जाय तर ल्हानपणार तावन ताणें मॅथ्स बरें शिका जाय सायन्स विशय जावन तें जीवशास्त्र बायोलॉजी बरें करून ताणें शिका जाय
तर ताका MBBS जावता एक इंजिनियर जायचे ताणें फिजिक्स बरें करून शिकायचे केमिस्ट्री बरें करून ताणें शिकायचे आनी इंजिनियरींग करता आसतना ताणें ताचो वेळ मोबायलाचेर या ते हांगासर भोंवच्यांत या गमाता मारच्यांत खेळच्यांत ताणें वेस्ट करिनासतना कसलेय परबो गमाता ते हांगासर वचनासतना ताच्या शिकपाचेरच ध्यान केंद्रीकृत केलें जाल्यार तो इंजिनियरिंगांत बरे मार्क्स काडटलो कोणाक एक सायंटिस्ट जावंका आनी कोणाक एक PhD करूंक आसा आनी कोणाक कितेंय बरें काम करूंक आसल्यार त्या मिसावाक आपणाक समर्पण दिता आसतना ते मिसाव जारी जाताना त्या व्यक्तीच्या काळजाचो उलो या काळजाचो उद्गार जावन आसा ते लॉय हो शब्द जेजून मोगाच्यान खुर्सार उसारलेलो ताच्या मिसावाचे शिखर दॅट इज द क्लायमॅक्स ऑफ हिज मिशन बीइंग कंप्लीटेड देखून म्हज्या तुज्या जिवितांत आमी पवित्र स्नान घेतल्यार पावना केवळ उदकाचें पवित्र स्नान घेतल्यार पावना उज्याचें पवित्र स्नान म्हळ्यार ह्या संवसारांत देवान दिल्लें मिसाव हांवें जारी करीचें हांवें पताक पावयचें आनी हांवें समया जेजू बरी म्हज्या जिविताच्या अखेरेक हांवें म्हणाचें ते लॉय सकण म्हणा ते लॉय म्हजें मिसाव हांवें जारी केलें म्हजें जैत हांवें जोडलें म्हजी यशस्वी हांवें जोडली ह्या संवसारांत मोगाच्यान आमकां हर एकल्याक एक मिसाव आसा तुका आसा गे म्हाका आसा एक याजक जावन एक म्हजें म्हणलें मिसाव आसा एक रिलिजियस जावन म्हजें म्हणलें मिसाव आसा तुका एक पती जावन खाजर जाल्लो पती जावन एक पतीण जावन एक बापूय जावन एक आवय जावन एक शिक्षो भुरगो जाल्यार शिकचें मिसाव तुका आसा केवळ सकाळां बरी शिकचें न्ही तुवें विशेष रितीन शिकायचें लोकांचो जमो येतालो पूण जेजू मोगाच्यान जेजू तांच्या सांगता पवित्र स्नान घेवंक आयलो लोक मोगाच्यान दिंबयेर पडलो उदकांत बुडलो वयर आयलो तांचेर कोणाचेर पवित्र आत्मा येवना आयलो गी कोणाचेर आयलो जेजूचेर मात्र आयलो जेजूचेर पवित्र आत्मा आयलो पारव्या रुपार तो आयलो पारवो म्हळ्यार मोगाच्यान तुमी खंय पारवो पळयल्यार ताच्यान पवित्र आत्मा म्हणनाका जायत की पारवो एक गुर्त मात्र जायत की पारवो एक गुर्त संकेत मात्र पारवो धवो पारवो आसता न्ही सगळें आंग धवे म्हळ्यार नितळाय पवित्रताय भाग्यवंतपण जेजू थंय आसलें पारवो सादो बळो खालतो जेजू कितें जाता खालतो जाता सादो जाता जुवां बावतिस्त मोगाच्यान एक ताची रचना ताणें रचलेलो व्यक्ती जाल्यार ताच्या मुखार वचोन मोगाच्यान जेजू दिंबयेर पडता जुवां ताका बाप्तिस्म दिवंक आशेना तरी जेजू म्हणटा पवित्र पुस्तक संपूर्ण जावच्या खातीर तुवें म्हाका पवित्र स्नान दिसय जेजू जुवां बावतिस्ता कडचें पवित्र स्नान घेता लोक हांव मोगाच्यान अजाप जाल्या मात न्ही तांकां घुसपट जालो न्ही लोकांचो अत्रेक सोडनासलो म्हणटा आयचो वांजेल पयलें सुरवेर लोकांचो वांजेल 3 वसर 15 बिबळ ऐका लूक चॅप्टर 3 वर्स 15 लोकांचो अत्रेक आतां वाडोवन येतलो लोकांचो अत्रेक वाडोवन येतलो कित्याक मंदरशी आनी जुवां वचो कांय क्रिस्त गाय म्हूण हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो मोगाच्यान वय हो जुवां बावतिस्त क्रिस्त गाय म्हणून मोगाच्यान लोकांक दुबाव जावंक जालो थोडे फावटी मोगाच्यान आमकां दुबाव जाता कित्याक जुवां मोगाच्यान लेवी जावन आसलो सकण म्हणा लेवी म्हळ्यार कितें लेवी म्हळ्यार याजक लेवी म्हळ्यार याजक देवाळांत वावर करचो लेवी जावन आसलो मात न्ही सक्कड लेवी बरी न्ही हो लेवी म्हळ्यार मोगाच्यान आवयच्या गर्भांत तावनूच पवित्र आत्म्यान भरलो ल्हान प्रायरच आवयचो पानो सोडलोच ताणें मागणें देवाचें उतर वाचच्यांत उपवास करच्यांत ताचो वेळ करशिल्लो सीदा अरण्या गेलो अरण्या म्हळ्यार मरुभुमी खंयसर कांय नातलें थंयसर मांस मासली आनी कितें सगळें खावचें जेवचें सोडलें ताणें सोरो तरी आपडीत नासलो आम्हालाचें कितेंच तो पियेनासलो सकट लोक गमाता करता जाल्यार तो गमाता करनासलो रानांत ताका मेळ्ळें जाल्यार इल्लें राण मोव आनी कितेंय ताका मेळ्ळें तें सगळें खातालो तितलेंच विशेष भूक लागल्यार मात इल्लें खातालो त्याग सॅक्रिफायस करून तो थंयसर जियेतलो विशेष पवित्रपणान जियेतलो ताणें मागता आसतना अजापां जातालीं विचमितां जातालीं व्हड आश्चर्यां जातालीं आनी तो पवित्र स्नान दितलो फातक रडोवन जिणी बदलूंक लोकांक उलो दितलो देखून लोकांनी चिंतलो तोच क्रिस्त काय म्हूण जेजूच्या पवित्र स्नानांत मोगाच्यान 3 संगती आमी पळयता पयलें जेजू पातक्या सांगाता आयलो कोणा सांगाता आयलो लोकां सांगाता आयलो कित्याक पातक्यांनी बाच्याव जावचे खातीर देखून मोगाच्यान जेजू म्हज्या सांगाता आसा तुज्या सांगाता आसा उडा आसतो म्हाका तुका सोडोवच्या खातीर ताणें कुर्सार मरोन तेच ते लॉय ताणें जैत जोडलां ताचे एकवटान देखून मोगाच्यान आमी हांगासर परतून आमी रेतेरी करचे या तुमी रेतेरी
सोमारा मंगळार हांगासर ब्रदर अमृतराज रेते दिवंक येतलो. येवच्या शुक्रार आनी शनिवारा ब्रदर टी के जॉर्जस आमी उगडास करतले. ब्रदर अँटनी राजी आनी ब्रदर शिजी तोमासी हांगासर येतले. सिस्टर मंजुळा येतली. फादर फ्रँकलिनी हांगासर येतले. खंडी जावन या ब्रेस्तारा सांजेरीस या शुक्रारा शनिवारा 2 दिसांची विशेष रितीर हांगासर आसा. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची परबी आमी करतले. कित्याक सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन व्हडा उर्बेन बरोवन म्हाका जेन्ना ताणें सुवार्थ प्रकट केली तर आज लगभग 8,000 तावन 10,000 SVD म्हणजे त्या मेळा सांगता ती पवित्र आत्मेचे भयणी आनी हेर मोगाच्यान सुवार्थ प्रकट करना आसा सगळ्या संवसारात. ताळये पेटोवन आमी देवा घरगान होकलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. व्हडा उर्बेन बरोवन आमचे मिसांव आमी मोगाच्यान आमी ते जारी करीचे. कशें करीचे? मोगाच्यान आमी पळयता जेजू मागण्यार आसतना सर्ग उक्तो जालो. केदाळ उक्तो जालो? मागण्यार आसतना जेजूक मोगाच्यान मागणे ताच्या जिविताचो एक वांटो जावन आसलो. तुज्या जिवितांत मोगाच्यान मागणे एक जिविताचो वांटो जायचे. सकाळी सांजेर मात मागणे न्ही, जिवितच एक मागणे जायचे. ताजें सगळें मिसांवच मागणें जालें. तुजें कुटुंब सांबाळचेंच एक मागणें जायची. तुज्या घोवाक सोसून व्हरचें तें मागणें जायचें. तुज्या बायले समजून घेवचें तें मागणें जायचें. तुजें शिकापच एक मागणें जायचें. तेन्ना तिसरें सर्ग उक्तो जालो म्हळ्यार जेजूची ती इश्ट सरकार आसली देवा बापाचेर. आनी थंयसर पवित्र आत्मो देवान आयलो. पवित्र आत्म्याचो अभिशेक. आनी तिसरें बापाचो ताळो आयकलो. मोगाच्यान आमकां निरंतरी बापाचो ताळो आयकाचो. तूं म्हज्या मोगा आसोपूत. आमी खंयच्या हर एका वावरांत देवान म्हणचे तूं सारकें करना आसाय, तूं सारक्या वाटेन आसाय, तूं सारके तुजे संबंध सारके आसात, तुजें शिकप सारकें शिकून आसाय. मोगाच्यान तो ताळो म्हाका तुका आयका जाय. तर मोगाच्यान जेजू कित्याक बाप्तिस्म घेता ह्या विशयान नियाळ करतना 4 संगते म्हज्या नियाळाक आयलें. पयलें जावन आसा जेजून उदक पवित्र केलें. जेजून कितें केलें? उदक पवित्र केलें. जॉर्दान न्हंयचें उदक ताणें ताच्या पवित्र स्नाना वरवीं पवित्र केलें. दुसरें एका खऱ्या बाप्तिस्माची देख आमकां दिली. ही गेव अस अ मॉडेल ऑफ अ ट्रू बॅप्टिझम. कशें आमी तेतेस्त लॉय म्हणून सांगच्या पासून जिविताच्या अकरेक आमचें जिवीत त्या उर्बेन आमी जियेचें. तिसरें जावन आसा वय आमच्या जिवितांत देवान दिल्लें मिसांव आमी जारी करीचें. आनी चवथें जावन आसा आमी देवा बापाचीं भुरगीं जायचीं. आमच्या पवित्र स्नानांत आमी देवा बापाचीं भुरगीं जाता. कशें सांत तेरेस जेसूचें ल्हान फूल सगळ्या मनशा कुळाच्या आत्म्याच्या साल्वासां खातीर तें जियेलें. आमी मोगाच्यान सगळ्यांच्या आत्म्याच्या बचाव खातीर विशेशून आमच्या कुटुंबाच्या बचाव खातीर आमच्या समुदायांत आमच्या फिरगजेंत सगळ्या मनशा कुळाच्या हर एकल्याच्या बचाव खातीर आमकांच आमी समर्पण दिवचें. अशें मोगाच्यान तो विशय आमी परतून आमी पळोवया. देवाचो ताळो आमी आयकुया. पवित्र स्नानान दिल्लेलें मिसांव आमी जारी करया. दोळे धांपून मोगाच्यान हो संदेश आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरया. मरियम एब्री देवाचो ताळो आमी आयकुया. ताका मोगाची ताका मानवल्लीं आमी जावया. आनी पवित्र स्नानांत देवान दिल्लें तें मिसांव आमी जारी करया. सर्गींच्या बापा आमी तुका मोगाची आमी तुका व्हरत्या तरान मानवाल्या. कित्याक पवित्र स्नानांत आमी ल्हान आसतनाच घेतला. पूण ह्या पवित्र स्नानाच्यो बसवण्यो आज आमी जिवाळकान घेवन आज व्हडा उमेदीन जसं जेजू तुजें मिसांव जारी करूंक भायर सरलो आमी आमच्या जिवितांतलें मिसांव जारी करूंक आज आमी नव्यान जल्म घेवंक नव्यान बपतिस्म घेवंक आमकां तुजी कृपा दी. समया जेजू तुज्या पवित्र नांवान हें मागणें आमी करता. आमेन आमेन आमेन. आमी उबे रावया. आमचो भावार्थ एका निजा देवातय आमी उसारया. सतमंता देवाक सर्वोपदरा बापा सर्गानी प्रतिमेच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताजे एकल्या सुपुताक आमच्या सुम्याक जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेत समावलो ओंकार मरियेंतून जल्मालो पोंस पिलाता काळटांनी सोंसले ताका क्रुसार चढलो तो मेलो आनी ताका निकेबिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो वचून जिवंत जालो सर्गार चढलो सर्वोपदरा देवाच्या उजव्या बसला थंयता जिव्यांची मेल्ल्यांची चडशी करून येतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भक्षणे कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत. आमेन. आतां आमी भावार्थान बरवशान आनी भक्तीपणान आमच्या सर गरजां बसत देवा बापा लागीं मागया. सर्गींच्या बापा तुज्या पुतान स्थापलेले पवित्र सभेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमचो पापा सर धर्माध्यक्षा आनी याजक आपले परजेक भवर्तांत आनी मोगान चलोवन व्हरची आपली जबाबदारी पाळ सर लोकांक भवर्तान सांबाळूंक कृपा दे म्हण मागता.
बापा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या सर राजकीय आणि सामाजिक मुखेल्यांक तुझे कृपेन सांबाळ. तांणी लोकां करच्यो बसवण्यो आनी तांकां विंचून काडलेल्या लोकां थंय तांकां आसचे कायदे आनी जबाबदारी सुखान आसतना पाळूंक तांकां बरें मन आनी उदारपण दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमचे समाजेंत दुबळीकाय, बेकारपण आनी हेर वायट आनी कश्टांच्या लोकांक तूं पाव. आमची संपन्मूळ सर्व संगी गरजे प्रमाणे वांटून घेवंक जियोवंक आमकां शिकय. कश्ट केल्या भावा भयणींक आदार दिवंक आमची काळजां उक्ती कर म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. तुझ्या पुताच्या मेजाबावरी जमलेली आमी सोर ताच्या उतरान आनी कुडी रक्तान पोशीत जावन आमच्या पवित्र स्थानाच्यो बसवण्यो पाळूंक आनी वायट सांडून बरें विंचूंक तुजी सकत दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. एक घडीभर मौनपणान दोळे धांपून आमच्या सर खासगी गरजां बसत आमी मागया. आमच्या कुटुंबा बसत आमी मागया. बोमाकडा सर्गींचे बापा पवित्र स्नानांत आमी केल्ल्यो त्यो बसवण्यो आमी सदांच आमच्या दोळ्या मुखार दवरून घेवन तुजो ताळो आयकून ते आमच्या पवित्र स्नानाच्या बसवणे प्रमाणे व्हडा उमेदीन व्हडा उर्बेन जियोंक आमकां फोव कर. आमच्या सर गरजांनी तो उदारपणान पाव. आमच्या मदें असल्या पिडेस्तांक गूण कर, कश्टतनाचे कश्ट हळू कर. सर आमच्या गरजांनी तुजी सर्गींची आशिर्वाद आमकां लाभय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भयणीनो, आमी बेठोंचे हे मिसाचें बलिदान पवित्र स्नान वेळार आमी केल्ल्या बसवण्याक आमी करचे त्या समर्पणा सवे. हे मिसाचें बलिदान सर पदवेदार दिव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्पर मानून घेवं. सर्गींच्या खणवळ्या बापा, तुझ्या पुरबेच्या पुताक परगट केलाय त्या दिसा आमी तुका वपोवन दिता ती देणी तूं मानून घे. मनशांची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानान ती ताणें खुशी पाळली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची बेटवणी बदलून ताचो कुर्साचो यज्ञ जावं दी आनी तातूंत आमची पातकां धुवन वचोवन दी. आमच्या सोडवंदरा जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्तय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जॉर्दान नदींत विचित्र गुणांनी पवित्र स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें परगट केलें. मनीस जाल्लो तुजो शब्द आमच्या मदें खरोच आसा म्हूण आमी सत मानू. सर्गार्थांत तुजो ताळो आयकोंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवाक म्हूण तुवें आमकां परगटलें. आनी दुर्बळ्यांक सोडवणेची बरी खबर दिवं आनंदाच्या तेलान मागून ताणें
तुवें ताका अभिषेक केलोय. देखून आतां सर्गींच्या देवदूतांचें गायन संतोषान आमी प्रतिमेचेर गाजयता आनी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेस कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातस ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खाराराचें हें रगत पातकांचें मोगसाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. भावार्थसो घुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे वर आम्ही समारंभता. तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही परगटा. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आम्ही अपेक्षा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अखे प्रितेमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितेमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या बाबा भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. उर्बेन आमचे बाप्तिस्म आमी जेवन
देवाचें राज्य आमच्या मध्ये येवच्याक आमी पेसाडया आनी देवा लागीं मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां वगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतले आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवो शानत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाटय. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवय आसो, तुमचे सवय आसो. हास्त्या तोंडान शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. शालोम. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळया ही शेळी कुर्सार देवान दिल्लें मिसांव ताणें जारी केलें. आमकां आमच्या जिवितांतलें मिसांव जारी करच्याक ताजें दैवीक जेवण फाव करता. ह्या सर्गीच्या जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमीन. सर्गीच्या वोड्या जीवदातारा काल सांग तूं सर्गी राया खालत्या भोळ्या प्रार्थोया. कणवळ्या बापा तुज्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेतल्या उपरांत भक्तीपणी तुज्या लागीं आमी मागता. आमी तुजी खरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सप्ताचो ह्या संवसारांत आमकां दिल्लें तें आपोवणें आमी जियोंक व्हडा उर्बेन तुवें दिल्लें मिसांव पंता पावोवंक आमकां फावो कर. तुज्या प्रतिवंत पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आनी सर पोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. सुम्या मी वेता कीर्त तुझी गाता उपकारांचो तुझ्या